आमचे रवी बाब 38 वर्सां सर्वीस करून आता रिटायर्ड जाल्ले आसा। हांव मागता अमर आमचे पाटील जे आसा प्रमुख पावणे तेंच्यानी तेंचो श्रीफळ शाल आनी हार घालून तेंचो सत्कार करतात। मित्र आमचे नवेच इंट्रोड्यूस केले आणि बरे घट्ट जाल्ले अशे अमरबाब आनी हेर सगळे मानीस वास्तवीक पत्रकार दिन हो 1 तारखेक जालो, पण ताजें सेलिब्रेशन जावपाक जाय कसल्या ना कसल्या सत्कार समारंभान आमी करप आमचे आमी दिले तेच्या कारणान मनोरंजन हो कार्यक्रम आज जालो। पत्रकार हे अशें आसा की समाजा खातीर ते बरें काम करता। समाजाचें एक्चुअली कशें आसा की कोणाची बरी बातमी आयली की तो पत्रकार बरो, मातशी खंय कितें खरो फॅक्टच्या हातूंत देवो की तो पत्रकार वायट, अशी सद्या आतांची पत्रकारिता जाल्ली आसा। आमचे येदे व्हडले टॉप लिडर लोकमान्य टिळक एक व्हडले पत्रकार आनी ताकाच लागून आज पत्रकार दिन म्हणून, पण तांच्यांनी तांची जी पत्रकारिता आशिल्ली ती निवळ अशी पत्रकारिता आशिल्ली, ते खंयच्याच पद्दतीन ते अशे फेवरेबल नाशिल्ली। आनी मेन तांच्यांनी जे काम केल्लें आसा ते आमच्या स्वातंत्र्याच्या लढ्याक जे तांची सेडिमेंटरी स्पीचीस, तांची जे लिखाण हे तांचे लिखाण जे आशिल्लें ते लिखाणान तांच्यांनी ब्रिटीश गव्हर्मेंटाक सवकी पळ करून सोडल्या आणि तातल्यानूच आमचे कितलेशेच लिडर तयार झाले। पण आजची पत्रकारिता आणि पयलींची पत्रकारिता हातूंत खूब डिफरन्स जाल्लें आसा। आज पत्रकार शेवटी तो पत्रकार ताका बरें पळोवचें पडटा वायटूय पळोवचें पडटा, त्या दृश्टिकोनाच्यान ताका पावल मारचें पडटा आनी कोणाक जो न्याय दिवपाक जाय तो न्याय दिवपाकूय वता। न्याय दिसता आसतना मातसो खंय तरी ताच्या आंगलट कितें तरी येता, पण त्या वेळार पत्रकारांनी भिवचें न्हय। आपलें जें कितें आसा खरें जें कार्य कितें आसा तें सातत्यान दवरचें आनी आपलें आनी समाजा खातीर समाज उपयोगी जितलेंय काम आपल्या कडेन जाता तें पत्रकारान करपाक जाय।